भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. उद्धार ह्या सकाळच्या वेळार अशें आमकां म्हणटा. मांडणेच्या पुस्तकांत 22 वळ 5. मांडणेच्या पुस्तकांत 22 वळ 5. मगाच्यान ह्यो सकाळचो वेळ आमचो सोम्याच्या हातान आमी समर्पीत करया. ताचे उतार अशें म्हणटा की देवाचे उतार हर एक सत ताच्या थंय आसरो घेतल्यांक तो ढाल. देवाचे उतार हर एक सत जावन आसा. जेजू म्हणटा हांव सत, हांव वाट, हांव जिवीत. हेब्रेवाच्या पत्रांत 22 वळ 12 अशें म्हणटा की देवाचे उतार 2 दरेच्या तलवारी बरी. परतून जरम्या प्रवाद्या पुस्तकांत 22 वळ 14 आमकां अशें म्हणटा की देवाचे उतार एक उज्या सारके जावन आसा. कीर्तनांत 107 वळ 20 आमकां अशें म्हणटा. साम 107 वर्स 20 आमकां अशें म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या आत्म्याक जाय देवाचे उतार. आमच्या मोतीक जाय देवाचे उतार. आमच्या कुडीच्या विश्व्याक जाय देवाचे उतार. म्हज्या मोगाचेनो देवाचे उतार आयकता आयकता आसतना आमच्या काळजांत हादुसकाय भोगता. आमच्या कुडीक बळ मेळटा. आमची अस्कत काय पयस वेता. कित्याक देवाच्या उतरांत इतली सकत आसा की हो शनवाराचो दीस देवाचे उतार तुका चलोवन व्हरता. आज देवाचे उतार म्हणटा की हांव तुका सांडच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो देव न्हय. हो शनवाराचो दीस आज सोम्याच्या हातांत आमी समर्पीत करता आसतना सोम्या आयच्या दिसा तुजे उतरां मरिफात म्हाका चलोवन व्हर. आज तुजे उतारच ते जिवे उतार, धैर्य दिवचे उतार, सकत दिवचे उतार, बळ दिवचे उतार, आदार दिवचे उतार, म्हजें जिवीतच बदलूचे उतार. त्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आज हांव आराम करता. आज देवाच्या उतराचेर पातयेवन हो दीस आराम करता आसतना
कीर्तन 107 ओळ 13 आमकां अशें म्हणटा की आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी तांच्या अकंतांतली ताणें तांकां निवारली. आज तुमच्या कश्टांत, म्हज्या आनी तुज्या कश्टांत त्या सर्वेस्परा उलो मारतना तुज्या कश्टाच्या मोदे तो देव रावून आज तुज्या अकंतांत सुटका लाभयना गी. तुज्या अकंतांच्या या खंयच्या अकंतांत तूं आसाय त्या अकंतांत तुजो देव तुका सुटका लाभयता. म्हज्या मगाच्या न्हू परच्या दिसा एका इस्रायलांत हांव एका भावान एक ल्हानशी टेस्टिमनी अशी दिल्ली की हर एक दिसा हांव तुमच्या मागणे कामाक वेता आसतना बसार वेता आसतना हांव आयकोनूच वेता. कित्याक म्हळ्यार ह्या फाटल्या 2.5 वर्सां जावन कित्याक देवाची तर मेळ्ळ्या द्वारी इस्रायल घेवन पावले वर्सां जाली. मात्र न्हय की आयल्या दिसता म्हाका इल्ले प्रॉब्लम जाले जाल्यार हर एक दिसा देवाचे उतार हांव वाचतालो आयकतालो. ताच्या द्वारे आमच्या कुटुंबांत जायती बेसांवां देंवन येयलां. कित्याक म्हळ्यार म्हजे भयणीकले मानसीक पिडेंत आसले ते बरेपण जालें, ताका रिकवर जाला. म्हज्या मम्मीक आस्थमा आसली ती बरी जाला आनी म्हज्या डॅडीक प्रोस्टेट एनलार्ज आसले ताका गूण जाला. आमचे सगळे कुटुंब देवाच्या उतराचेर आमी बळवून जावन आसा. ब्रदर, म्हजे विसाचे इल्ले समस्या जाले आनी हे फाटल्या थोड्या दिसांत म्हाका विसा नातली आनी आतां इल्लेशे प्रॉब्लम्स आसा आनी हांव बसार हांव देवून कामाक वचून कामाच्या दारा लागीं पावता आसतना इमिग्रेशन फॉलो केलें आनी म्हाका धरलें. त्या वेळार कितें करचें म्हाका कळोंक ना. हांव सगळो देदोस्पोर जालो. इतलेंच हांवें म्हणलें की म्हज्या तोंडांत जायतीं उतरां उडास आसात आनी म्हज्या तोंडांत ती बायट करता आसा हांव. Psalm 46:7 दळबळचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. कितल्या लोकांची टेस्टिमनी हांवें आयकल्ली देवाचे तो उसारता आसतना. सेकंड म्हणा लागलो तो जकारिया चॅप्टर 2:9 सर्वेस्पर देवस म्हज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन आसा. जफानिया 3:17 आमचो देव आमचे मदें जैत दितलो झुजारी जावन आसा. दुसरें कांयच म्हणून ना. ताणें पासपोर्ट विचारलो, पासपोर्ट दिलें आनी सडनली विचारलें तूं हांगा लिव आउट करते न्ही गी. कांयच फोर्स म्हणून कित्याक म्हणजे तोंडान चिबेर उतरां आसा. यस म्हणलें आनी सडनली ताणें एम्प्लॉयराक कॉल केलो. म्हाका एम्प्लॉयर ना आनी सडनली मागीर एम्प्लॉयर कितें जाला ते म्हणल्यार समजले प्रॉब्लम जाला. इट्स अ लॉंग स्टोरी. ताणें सगळें म्हळें आनी परतून त्या तरणाट्या पळयलें, परतून पासपोर्ट पळयलो, परतून तरणाट्या पळयलें, परतून पासपोर्ट पळयलो आनी म्हणा लागली की ती वोस विजा मान घे, इल्लीगल काम करनाका. वो बाब म्हणा लागलो की म्हज्या देवाक काळजांतल्यान अर्घा दिता. म्हाका व्हरून इंडिया धाडले वयस जाला, इवन जैलान घाल्ले वयस जाल्यार कितें जाता आहलें. म्हज्या देवान म्हाका राखून व्हेलें. म्हज्या मगाच्या न्हू हर एक वेळ देव आमच्या पक्षान आसा. हो तरणाटो म्हणा लागलो की कांयच ताणें म्हाका इराराय करूं ना, म्हाका सतोवना. म्हजो पासपोर्ट पळयलो, म्हाका पळयलें, परतून ताणें परतून म्हाका पळयलो, पासपोर्ट पळयलो आनी म्हणलें की तूं वच. म्हजी बेर 3 वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू उसारते आसलो आनी म्हाकाय भिरांत दिसलो. हांवें सच सांगलां. कित्याक म्हळ्यार हांवें काही फटोवंक ना. कितें हांवें केलें तें सांगलें हांवें. जाल्यार देव म्हज्या पक्षाक उबे रावलो. मगाच्या न्हू सकाळीचो वेळ देवा अर्घा दिवन आराम करता आसतना हर एक घडी तुज्या बगलेक तुज्या कुशवेक देव आसा. आमी करगोन खंत काण बसच्या बदलाक आमचो देव आमच्या कश्टामध्ये, आमचो देव आमच्या अनवारामध्ये, आमचो देव आमच्या समस्यामध्ये, आमचो देव आमच्या सांगात हर एक दीस आसा. त्या खातीर हे उतार देवाचे आज आमी आयकत आसतना देवाचे उतरां बळवून जाता आसतना खंयचीय समस्या आमचेर येवं दी. ते समस्ये आमकां सोडून वता. तो म्हणटा की सडनली फोर्सांचे नासलो. इथं म्हजी बेर तेच उतार वर्ड ऑफ गॉड आसल्या कारण खातीर सडनली कशें म्हणून तुला सत भायर येयले आनी हांवें सत सांगून सोडलें. ती म्हणाली तुवें सत सांगलें वच. कित्याक म्हळ्यार आनी कांय आमी करना. वाट वेग्गी विजा मान घे. म्हज्या मगाच्या न्हू दोळ्या आमच्या दांब्या देवाक घडी अर्घा दिवया. आमच्या जिवितांत ल्हान व्हड घडिता जायते दिसान दीस आमी
बेसावा आशीर्वाद अनुभव करून घेता आसा दिसान दीस देव आमच्या जिवितांत अद्भुत अजब करत आसा दिसान दीस देव आमच्या लागीं उलयता आसा दिसान दीस तूं पैणार वता आसतना ड्रायव्ह करता आसतना जावं फ्रो म्हज्या मोगाचेर विंगड विंगड जाग्यांनी देव विंगड विंगड रितीर आमच्या जिवितांत अजापा अद्भुत करत आसा जावं फ्रो ह्या भावाक एक सौमेद विसनांतली जावं फ्रो जाल्यार कश्टाच्या वेळार देव ताच्या सांगात रावलो अनवराच्या वेळार देव ताच्या कुशीन रावलो मात्र न्ही सांपडच्या वेळार देव ताच्या मध्येत रावून ताका म्हणा लागलो की तूं भिया नाका हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा एकडी आमचे तोळे दांप्या मोगाळ बापा तूं विस्वासी जावन आसाय हर एक दीस तुजी काकूत आनी कृपा आमचे तूं दाखोवन आसाय मात्र न्ही की तूं आमकां राखून सांबाळन आसाय बापा तुज्या विस्वासी मोगान तूं आमकां बोर आसाय बापा बापा सांडलारी कोणें सोडलारी कोणें तूं आमकां सोडचत आसलो आनी सांडचत आसलो देव न्हय तूं विस्वासी आनी विस्वासी आनी विस्वासी जावन आसाय बापा त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर त्या तुज्या काकुती खातीर त्या तुज्या विस्वासी मोगा खातीर तुका आमी अर्घा दिता मोगाच्या न्हू ह्या शनिवाराच्या दिसा देवान तुमकां राखून व्हेला शनिवारचो दीस तो चलोवन व्हरता ताका देवा अर्घा दिया ताका स्तुती करा ताका वाकणया ताका दिनवासिया तो मोगाळ दयाळ आनी काकुताळ जावन आसा आमेन घेवया म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाचे उतार आयच्या दिसा सो मातेव प्रमाणे शुभवार्तांत आवेश्वर 14 ओळ 22 तावन एक घडी आमी वाचया आनी जेजू उदकाचेर चलता जेजू उदकाचेर चलता मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 22 एक घडी हे उतार आमी आयकवया आनी वाचया आमकां जायते कळीत आसा ह्याच्या विशयान कित्याक जेजू उदकाचेर चल्लो कित्याक आपले शीस त्या सुवातेर कश्टा नासले आपले शिसाचो इतको हुस्को जेजूक आसलो की एकडी वाचया आमी उपरांत जेजून शिसांक दोनी सडाशे आनी आपणा फुडें आनी आपण्या फुडें पलतडी वसाशे ताकीद दिवन लोकांक दान सोडलो लोकांक दान जातास तो एकलोच मागणे करूंक म्हण दोंगराक गेलो काळोख पडताना थंय तो एकलोच आसलो कित्याक दोंगरार सगळे लोकांक धाडले शिसांक धाडले आनी तो मागणे करूंक दोंगरार गेलो हेणे 2 तडी तो सुमार पयस आसली हेणे 2 तडी सुमार पयस पावलेले पूण वारें विरोध वाळटले जाल्ल्या लारांक ती वयर सकला जावंक लागली वळी 25 फांत्याची 3 वरां उतरलेली जातीत जेजू उदकाचेर चलो न्हू तांचे सरशी आयलो फांत्याची 3 वरां म्हणल्यार 3 वरां पर्यंत त्या सुद्दां मागणे करतालो जावं फ्रो जेजू म्हज्या मोगाचेर मागणे करता आसतना शिसांची दोण वारे विरुद्ध वाडल्या कारणा खातीर बुडच्या परिस्थितीर आसली पळय म्हज्या मोगाचेर जेजून शांत रावना जेजू उदकाचेर चलोवन त्या दोणी लागीं येवंक लागलो म्हज्या मोगाचेर शीस आकांतांत आसलें शीस कश्टांत आसलें शीस समस्येक वळख चल्लें शीस बुडच्या परिस्थितीर आसलें शीस हाक बोब मारतले कित्याक साम 130 वर्स 1 and 2 हर एक दीस आमी म्हणटा गुंडायेंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हज्या विनवणेचो ताळो तुज्या कानाक पडोवन आसा कित्याक जेन्ना तूं हाक बोब मारताय कालच्या दिसा आमी पळयलें की कोणाचें जिवीत बाबरे एजेकियाचें जिवीत बापूर्ब्यान पळयलें ताच्या दोळांतली गळची दुकां आनी ताचे नितीवंतपण तो म्हणटा की एक घडी तेच वाचच्या कालच्या वाचच्या आमी कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतार म्हणटा भो आपूर्बायन एजेकिया चॅप्टर 2 किंग चॅप्टर 20 वर्स 1 एक घडी वाचच्या आमी त्या दिसांनी एजेकिया पिडेन पडलो आनी तो मरणाच्या तणीर आसलो आमोजाचो फर्स्ट तो पिडेन पडलो दुसरे मरणाच्या तणीर तो आसलो कित्याक एक उतार आमच्या भितर गोनी न्हय की एजेकिया न्हिदलो उठलो रडलो बरो जालो न्हय एक घडी पळय परतून वाचच्या आमी
त्या दिसांनी त्या एसेकिया दिसा एजेकिया पिड्यान पडलो आणि तो मरणाच्या आणि तो तणेर पडलो. मरणाच्या तणेर सांपडलो. आमोसाचो पुत प्रवादी इसाया इसाया ताचेशी आयलो ताचेशी एजेकिया लागीं आयलो आणि ताणे ताका म्हळें आणि ताणे ताका म्हळें की अशें सांगता अशें सांगता सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या घरान सारकी व्यवस्था कर. तुझ्या घरान सारकी व्यवस्था कर. तू मोर्चार तू आसाय मोर्चार आसाय तू मोर्चार आसाय तू मोर्चार आसाय तू मोर्चार तू आसाय मोर्चार आसाय तू वांचो नाय तू वाचो नाही तू मरतय देवान सांगला हेजेकेन आपले तोंड म्हणतीशी वणतीशी कुशी कुशी परतिली आणि सर्वेस्पराची मागणे आणि केले. सर्वेस्पराला मागणे केले. सर्वेस्परा हांव तुझे मुखार हांव तुझ्या मुखार ऐकाया विश्वासीपणान विश्वासीपणान हांगा म्हणटा की Acts of Apostle chapter 10 verse 4 धर्मदूत कृत्यांत 22:10 वोल्ड 4 आमकां म्हणटा की कार्नेलाचे मागणे आणि दान धर्म देवान पळयले आणि देवाच्या दुताक कार्नेला लागीं 3 वरांच्या मागण्याच्या वेळार धाडले. कार्नेल 3 वरांच्या मागण्याक म्हण भितर सरता आसतना देवाचो दूत कार्नेलाक मेळोंक आयलो. कार्नेल तुझे दान तुझे मागणे सर्वेस्पर देवा मुखार पावला. तुझे दान धर्म देवा मुखार पावला आणि तुझे मागणे हांगा म्हणटा की एजेकिया परतून त्या स्वत एजेकिया कितें म्हणटा पळया सर्वेस्परा हांव तुझे मुखार विश्वासी हांव तुझ्या विश्वासीपणान आणि प्रामाणिकपणान चल्ला आणि हांवें तुका मानवता ते हांवें तुका मानवता ते केला. आमची मागणी देवा मुखार पावता आसतना आमी देवाक मानवल्ले ते करूंक जाय. 10 उपादेश भोव आपुरब्यान पाळीचे न्हय की संवसारा मानता ते कर न आज त्या बायलेक मानता ते त्या घोवाक मानता ते करिना जाल्यार आज तुमचे मनोभेद मनोस्तव विंगडपण झगडे झूज हडकोळ्यो असल्या परिस्थिती आमी सांपडता आसतना पयले आज म्हज्या कुटुंबाक मानता ते आमी करूंक जाय. आज न्हय की म्हज्या मोगाचे न्हू हर एकला ते बरें आसून म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्याक एक घडी चिंता हांवें थोडी घडिता ह्या फाटल्या दिसांनी हांव पळोवन आसा त्या शनिवारा दिसा हांव कुटुंबा विशय थोडे विशय उलोवंक आसचें तें आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी बरीं मनशां आनी जायते बरें करता आमी थोड्या पटी बरें पण भायर मात्र कुटुंबांत आसना. एक पटी सुमार एक 25 दिसां पयले एक जोडे आयिल्ले आनी म्हणा लागले की आमच्यान रावूंक सांगाता जायना आमी 25 वर्सां काजार जावन जाला बारीक कस्टमर ते आसा. विचार कितें जालें कितें कितें म्हाका समजोना ब्रदर हांव मानसीक जाता आसा. विचारलें कितें गांवाक विचारलें कित्याक म्हाका समजना ब्रदर हांव खंयी कंपनीच्या पिकनिकेक वेता आनी म्हज्या कंपनीच्या स्टाफ आसा भायर वेता ते ऊस सांबाळ जाता आसा. सडनली बायल म्हणा लागले की होड ना ब्रदर तो वचूं दी म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक आशा आसा न्ही गी एटलिस्ट एक हप्त्यात एक पटीन भायर खायचे हॉटेलान बसायचे समाधानान बसायचे समाधानी चेजण आमकां आशा आसा न्ही गी. हाची कंपनी वय ब्रदर तो जायते जोडटा हांवें म्हज्या भुरग्यां खातीर काम सोडलें हांवें शिकलां म्हाकाय बरें काम आसता काजाराचे पयलें हांवें त्याग केलें कोणा खातीर म्हज्या गांवाच्या समाधाना खातीर म्हज्या भुरग्यां खातीर. आज आमच्याच कुटुंबांत ते वादळ वाळटे आसा. हांवें सांगल्यार म्हजो घोव समजून हांवें निर्धार केला म्हाका नाका हांव म्हज्या भुरग्याक हाडून वेता जालें फिनीश. हांवें विचारलें बाबा संवसारांत तूं बरो आसाय बरो मनीस तूं बाबा तुज्या कंपनीचें सगळें तूं हँडल करता रायट तुवें बॉस बरी तुजी त्या मट्टार त्या जाग्यार तूं आसाय सारकें जाल्यार घरांत तुज्या बायलेक तुवें घोव जावन आसाय तुज्या भुरग्यांक तूं बापूय जावन आसाय. थंय बॉस हुद्देदार सगळे जावं नमस्ते सर म्हणटा सगळे म्हणटा जावं जाल्यार तुज्या बायलेक तुवें घोव जावन आसाय तुज्या भुरग्यांक तुवें बापूय जावन आसाय. थंयचे हांगा चलना कित्याक तुज्या खातीर ती त्याग करता तुजी भुरगीं वेट करता जावं म्हयन्या फाटल्यान काजार जावन इतल्या वर्सांनी कितले तुज्या भुरग्यांक तूं आज भायर घेवन गेलाय या खंय म्हण वचून भोवंक गेलाय गे. तेन्ना तो भाव म्हणालो येस ब्रदर सारकें येस सारकें म्हज्या म्हाका थोडी ल्हान ल्हान घडिता देव सर आमच्या जिवितान अशें करता की आमकां गोंडोवन घालून दवरता
देवसर म्हणटा की ना तू 4 घंटे मागणे करते, तुझे बायल देवसा, तुझं गहू देवसा, ती अडयता ही अडयता. नाही नाही म्हज्या मोगाच्या देवसा इडे दोनशे आम्ही जावन आसा. सोसणी काय खंय आसा, समजोनी खंय आसा ते देवस्वत्म काम करता. हांगा म्हणटा कार्नेलाचे मागणे आनी त्याचे दान आनी धर्म. आनी हांगा एसेकिया म्हज्या मोगाच्या न्हू देव म्हाका प्रामाणीकपणाचे नितीवंतपणांची येलो व्हडले मागणे करून जावं फ्रो जायते फुडें आमी सगळो दीस मागणे करता. सांजेर गांवांत इल्लें बुर्र करता आमी सगळें म्हज्या मोगाच्या न्हू इल्लेशें आमच्या कुटुंबांत इल्लें समाधान हाडूंक आमी प्रयत्न करया. मागणे आमच्या आत्म्याक, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या जिविताक प्रॅक्टिकली आमी सोसून व्हरून सोंसणीकायेन शेज. त्या खातीर देव आमकां सदांच कृपा दिता, आदार दिता. आज सोनवारचो दीस म्हज्या मोगाच्या फाल्यां उठा, सांगाता मिसा वसा, सांगाता जेया तुजी इश्टां जावं फुरो तुवें केल्ली उपकार केल्ली मनशां जावं फुरो बायलां जायत्या लोकांक जावं फुरो आमी बरी आसा. आज निमाणे घडये तुज्या कश्टाक स्त्रिये तुजो घोव तुका आदार, दादल्या तुज्या समस्ये तुज्या बायलेच तुका आदार आनी तुजी भुरगीं तुका आदार. त्या खातीर कुटाम बांदून हाडया, समाधान कुटुंबांत हाडूंक आमी प्रयत्न करया. कुटाम एक सांगाता जेया, खंय वेता आसतना येता आसतना म्हज्या मोगाच्या न्हू 15 दिसां मागीर ह्याच कुटुंबांनी धाडिल्ली म्हाका मॅसेज, ब्रदर आमी संतोशान आसा. सदांच सकाळीं उठोन आमी हांव आनी म्हजो घोव मिसा वेता वता. मात्र न्ही आमी भायर गेल्या 2 दीस इल्ले बरे सुवातेर आमी गेल्या, थोडे इगर्जेन भोवल्या आमी. मात्र न्ही आमी आज समाधानान आसा. हांव म्हजो घोव म्हजे भुरगीं आमी वेलांकणी गेल्या आनी भारी बरें जालें. 2 दीस इतले संतोश आनी समाधान जालें की ती खुशालकाय म्हाका कशें सांगचें म्हूण कळीत ना. त्या खातीर ब्रदर म्हजो घोव मस्त बरो आमकां ताणें भोव आपुरबायेन वेलांकणी वेलें. बरें जेवण, बरें खाण आमी एन्जॉय केलां. ब्रदर देवान आमचे मागणे आयकले. म्हज्या मोगाच्या न्हू तुज्या घोवाच्या हर एक दिसा तुज्या घोवाच्या मुखार तुवें हांसो पळोवंक जाय, तुज्या बायलेच्या मुखार तुवें हांसो पळोवंक जाय, भुरग्यांच्या मुखार संतोश पावोवंक जाय. तेच जावन आसा जिवीत, तेच जावन आसा जिवीत, तेच जावन आसा आमच्या मागण्याचो फळ. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या गायनान भाग घेवया आनी प्रत्येक तरान देवाक अर्घ दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तुझ्या साथान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना भरवसो. तुझ्या साथान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना भरवसो. जेसू तूं मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारो तूं आत्म्याचो, कुवा सोडवणेचो. जेसू तूं मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारो तूं आत्म्याचो, कुवा सोडवणेचो. आत्कीरसने तूं चलयताय, तूंच म्हजो राजा. जिवाक लागून ओतून वाडटाय, दैवीक जिवितान भरताय. आत्कीरसने तूं चलयताय, तूंच म्हजो राजा. कृपा लागून
सोमतून वाटाय दैवीक जिवितान भरताय जिसू तू मग जीवो अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो सडवडेसो जिसू तू मग जीवो अमृत जिविताचो तारक तू आत्म्याचो कुवा सडवडेसो कुवा सडवडेसो. प्रेज द लॉर्ड. एंटनी म्हणलो एकलो भाव इस्रायल थावन देवान ताच्या उनियेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या उनियेची भलायकी मस्त पाड जाल्ली आनी तवळ तिका बरी भलायकी पाटी मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काण घेवन सदांच हांव रिपीट करून मागणें करनासलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजे वनयेची भलायकी परत्यान देवान ताका पाटी दिल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 91 वर्स 7. तुजे कुशीक 1000 जण मरून पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुजे सरशीं कसलेंच वायट पावचें ना. कार्मेल डिसिल्वा म्हणली एकली भयण कारवार थावन देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पूत सुमार 7 वर्सां थावन भायल्या गांवांक वचचें म्हूण ट्राय करतलो आनी एका ना एका कारणा खातीर ताका विजा येनासली आनी ताका भायल्या गांवांक वचूंक जायनासलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काण घेवन सदांच आमी उसार मागणें करतले. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां 7 वर्सां उपरांत म्हज्या पुताक एक बरी विजा फावो जाला. मात्र न्ही भायल्या गांवांत ताका एक बरें कामूय मेळ्ळां. त्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 13. सगळे तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची बर्ती तांकां भोगूंक मेळटली. एक घडी म्हज्या मोगाच्यान आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. ह्या सकाळीच्या वेळा ताच्या मोगा लागीं एक सौरव्या. बापा तूं विस्वासी जावन आसाय. आज मागता हांव ह्या सकाळीच्या वेळा हो शनिवार असो दीस आमचो जण एकल्यांचो आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी बोर दैवी सक्तेन बोर. बापा आज तुका अर्घ दिता आसतना हर एक कुटुंबां आशिर्वादीत कर. कुटुंबां मदें आसलो मनोभेद, इराराय, अडकळ्यो, अडचण्यो, बनपासा, बनकणी पयस कर. बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान हर एक कुटुंबां आशिर्वादी जाल्ली जावं दी. हर एक कुटुंबां देवून येवं दी. ती बेसांवां सर्गीची सकत जण एकल्याच्या कुटुंबाची देवून येवं दी. बापा कुटुंबां मदें असो मनोभेद, मनस्ताप, थंड, इराराय, बेजाराय पयस कर. बापा जांफ्रो जायती कुटुंबां असकस जाला, असमाधानां बुडला. बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान हर एक कुटुंबां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरलेली जावं दी. आमी मागता बापा विशेषतेन पारगांवांत वावर करतले भाव भयणी जायत्या सुद्दां भिरांतीन आसात. इमिग्रेशनाच्या भिरांतीन जांफ्रो त्याच विजा ना. जांफ्रो ह्याच दिसांनी जायते कश्ट जावन आसा. कितलो काम ना. बापा ताका जण एकल्यान सकाळच्या वेळा तुज्या आमकां उबारता. तुवेंच तांकां राखून व्हरचें, सांबाळून व्हरचें. दिसपट्टो ग्रास जोडूंक पयस पयस ती पावलात. बापा तांचे कुटाम बांदून हाडूं पयस पयस ती पावलात. बापा तांच्या भुरग्यां म्हळ्यार जिवीत बांदून हाडूं पयस पयस ती पावलात. बापा बापा तुवेंच तांकां राखायचें, सांबाळचें, आदार दिवचें. बापा ह्या सकाळच्या मागता आज शनिवारच्या खंयच्या भुरग्यांची एग्जाम आसा. आमच्या तरणाट्यांक भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. जाणवायन तांकां पळय ताणें शिकले ताचे मोतीत उरोवं दी. एग्जामीन बऱ्या रितीन बरोवन बरे मार्क्स घेवन खंयची अडकळ्यो ताच्या जिवितांत येना जावं दी. आमची भुरगीं डिप्रेशनान सांपडाना जावं दी. आमची भुरगीं खंयचे मारेकार पदवेक सांपडाना जावं दी. आमची भुरगीं ह्या वेळा डिप्रेशनाद्वारे मानसिक पिडेद्वारे आज कश्ट खंयची वखदां घेता जाल्यार येसू म्या ह्या भुरग्यांक राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यान विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा. आयतारा आनी सोमारा 9 आनी 10 तारखेर ह्या म्हळ्यार फाल्यां आयतार आनी सोमार
9 आणि 10 तारखेर आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल साकर चर्च कोप्पा चिकमंगळूर DSC सावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळी 9 तावन 5 वरां म्हणल्यार 4:30 वरां पर्यंत आमी वायंड अप करतले. हांव सकाळी 9 तावन 5 वरां येया. व्हडा संख्यान भुरग्यांनू आनी तरणाट्यांनू आवय बापायनू तुमच्या भुरग्यां मेळा घेवन येया. सोमी जाणेकला तुमकां आशिर्वाद कन्नडा ट्रान्सलेट आसा कोणा कन्नडा येता तांकांय तुमी घेवन येया. देव तुमकां जाणेकल्या आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी बरो दी. फेब्रुवारीच्या 14, 15, 16 परतून म्हणटा फेब्रुवारीच्या 14, 15, 16 3 दिसाची विशेष सांजेची रिट्रीट. विशेष सांजेची कोशेसांव सायबिणीची फिरगज गंगोळ्ळे. परतून म्हणटा कोशेसांव सायबिणीची फिरगज गंगोळ्ळे. त्या सुवातेर सांजे 4 तावन 7 हांव फादर जोशी आनी इतर ह्या त्या सुवातेर आसतले. अर्घा वांकणी देवाचे उतार तशेंच पवित्र विशेष आराधन मिसेसचें बलिदान म्हज्या मोगाचे न्हू येया. व्हडा संख्यान आमचे टीम आमी त्या सुवातेर आसतले. देव तुमकां आशिर्वाद बांदूर गंगोळ्ळी इवन पाडुकोणे कुंदापो त्या सुवाती सगळी सांगाता मेळया. 3 दीस कुटुंबा खातीर सुटकेचे मागणे करया. तशें कामनांतल्यान विशेष आराधना मागतले हांव. देव तुमची सगळी वाटे उक्ते करूं दी, आशिर्वादीत करूं दी, बेसावांनी बरों दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. बॉम्बे थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे लागीं एक फ्लॅट आसलें आनी ते फ्लॅट बऱ्या मालाक विकून वेचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून आमचे खातीर मागा म्हण विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी सदांच उत्साहान मागतल्या. देवाच्या कृपेन म्हजे फ्लॅट आतां बऱ्या मालाक विकून गेला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 91 वर्स 15 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताच्या लागीं आसा, ताका निवारतां आनी ताका सन्मान करतां. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव ज्या जाग्यार काम करतलें त्या कामान जायते त्रास आसले आनी म्हाका एक दुसरें बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काडून घेवन हांव सदांच उत्साहान मागणें करतलें. देवाचे कृपेन आतां म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां. जेरमाया चॅप्टर 31 वर्स 25 कित्याक थकलेल्यांक हांव नव्या जिवान भरतलो आनी भागोवन गेल्ल्यांक हांव ददोशी करतलो. एक भयण बेंगलोर थावन देवान तिच्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे दुवेक सबार तेंपा थावन काम नासलें, तिका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काडून घेवन सदांच हांव आनी म्हजी धूव उसार मागणें करनासलें हांव. देवाचे कृपेन आतां म्हजे दुवेक बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घां दितां. आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 24 तांणी उलो मारचे आदीं हांव जाप दितलो, ती उलोव नासतनाच हांव आयकतलो. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हज्या प्रॉपर्टीच्या पेपरार जायते प्रॉब्लेम्स आसले आनी ते प्रॉपर्टीचे पेपर सारके जावचे खातीर आनी करेक्शन जावचे खातीर आमी जायते ट्राय करनासले आनी हर एक पटी एक ना एका कारणा खातीर ते सारके जायनासलें. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काडून घेवन सदांच आमी उत्साहान मागतले हांव. देवाचे कृपेन आतां म्हज्या प्रॉपर्टीच्या पेपरांत आसले सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6 कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवय आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर आनी बरी भलायकी दिल्ले खातीर देवाक अर्घां दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सबार तेंपातावन म्हाका गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम्स आसले आनी हांव डॉक्टराली गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हाका गुळयो दितलो आनी हर एक पटी गुळयो खावन खावन हांव थकून गेल्ली आनी एक दीस हांवें दनपारच्या 3 तावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत ह्या सगळे गुळयो थावन म्हाका सुटका मेळचे खातीर हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. नेक्स्ट टायम हांवें डॉक्टर लागीं गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान सगळे चॅकअप करून म्हज्यो गुळयो स्टॉप केला आनी म्हजे गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम आतां कंप्लिटली नपयस जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घां दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काश्याच्या दारांची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो.